लोकांच्या घराचेर जायते कडेन नेटान बुलडोजर चलोवपाचे काम चालू आसा। मुरगाव वाठारातली सुमार स घरां आता दुसरे फावट मोडपाक आयिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। हांगा रावपी लोकांचे पुनर्वसन करून मागीर ही घरां मोडात अशी मागणी नेट धरपाक लागला। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसीन फाटल्यान जी स घरां दिसतात ही स घरां डिमोलिशन करपा खातीर आयज एमपीडीचे जे मनीस येयल्या तशेंच एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सायडीसून येयल्यात आनी हीच घरां फाटल्या स म्हयन्या पयलीं अशीच ऑर्डर येयल्ली आनी तेन्ना मोडपाक येयल्ले आनी तेन्ना आमदार हांगा संकल्प आमोणकराचें इंटरवेंशन सीएमा कडेन उलोवन ही घरां डिमोलिशन स्टॉप केल्ली। पूण आयज परत येयल्ल्या कारणान हांगा एक भियाचो वातावरण आसलें। हांगासले लोकल्स तशेंच हे घराचे मालक सगळ्यांनी हेचो विरोध केल्लो आसा। ते कितें म्हणटात की हांकां जर खंय तरी रिहॅबिलेट करचें ना जाल्यार तेंचे कितें तरी सुटावो करचो, कित्याक की ही जर घरां मोडली जाल्यार फाल्यां ते वयतले खंय अशी तेंची परिस्थिती। आनी हांगासले लोकल्सांनी तेंकां सपोर्ट केला। तेंचे म्हणणें की ही एमपीडी जर हांगा ही डिमोलिशन करता जाल्यार ताचो उपयोग कितें आसा, कित्याक जायते जागे जे आसात जे अनयूज्ड आसा एमपीडी कडेन पूण ते खंय तरी ते करना आनी हांगा जर कितें तरी मोडलें जाल्यार तेंचे हिडन एजेंडा कितें आसा हो मोठो प्रश्न। आनी सद्या तरी एमएलएन हांगासले इंटरवेंशन करून हे आयचे डिमोलिशन स्टॉप केल्लें आसा आनी लोकांनी हेचो निशेध केल्लो आसा की जर हांगा जर ही डिमोलिशन जायत जाल्यार ते परत एकदां लोकां बरोबर रस्त्यार देंवतले आनी एमपीडी जे हे डिमोलिशन करता तेचो खंय तरी विरोध करतले। स सात म्हयन्या आदी लेगीत एमपीए कलेक्टराच्या आदेशा प्रमाण सुमार स घरां मोडपाक आयिल्ले। पूण ह्या लोकांक जो मेरेन पुनर्वसन करिना तो मेरेन तांची घरां मोडपाचे ना म्हण मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ले। खंय सोमारा परत अशीच घडणूक घडपाक आशिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। खंय आसा जागा तुमचे कडेन वचपाक? अशें खंय कितें आसा आमचे कडेन? आमचे कडेन आसल्यार आमी रावतली अशें ना, आमी रावचें नाशिल्ली। ती पळय एकटीच आसलेली घरान, आई एकटीच आसलेली, कोण ना घरान। पापा डॅडीचे टायमार बाजारान गेलो, ती भिली म्हणटकच तिका सांगलें कितें काय म्हणल्यार तुमकां स म्हयने पयलीं सांगलेलें तुमी खंय घरा खाली करा, आजून तुमी खाली करा म्हणून। पळय सीएमान इन्शुरंस दिला ना, जो पर्यंत जी हॅबलेट करना तो पर्यंत तुमी डॅमेज करपाचें ना। तुज्या घराचें तूं कशें दिसतालें? हय तें 2016 तें जालें माले जालें मान्य करता। एटलिस्ट तुमी आपया तेंकां समजया न्ही अशें अशें आसा म्हणून। तुमी डायरेक्ट येता डिमोलिशन, तुमी कितें आनी खंय जागे दवरता पयलें तेंकां? तुज्या घरा कडेन चल्ल्या तुका कितें करतालो? तूं कितें करतालो? तूं डिमोलिश करून दिता आसलो? न्हू म्हाका सांग, तुमचे ऑर्डर मान्य करता बट तेंकां प्रूव्ह करून दाखया तुमी हो तुमच्या एरियान पडटा म्हणून। तेमी म्हणटा हे सर्वे नंबर सेपरेट आसा म्हणटा तो। पयलीं जालें हे इशू, दोन चार वर्सां जालीं चालू आसा। मिलीन आसतना, मिलीन सर आसतना चालू आसा। तेणें येवन तेन्ना सीएम येवन दोनदा आपूण पळयता तुमच्या सगळ्या जाग्यार घालता म्हणून सांगून गेलो। मागीर तेचेर कांय ना करून तेंकां एमपीटीक सांगलें स्टॉप दवरप अशेंच करीत आसा। स्टॉप दवरून आमकां सगळ्यांक भियेतात न्ही। तारीवाड्याची थोडीशी घरां आसा जेंकां स सात म्हयने पयलीं बीन कितें डॅमोलिशनाचे हे येयल्ले, सो सर येवन एमएलए येवन सीएमा कडसून एश्युरंस घेतलेले की जो पर्यंत हांकां रिहॅबिलेट करना तो पर्यंत हेंचे डॅमोलिश करचें ना म्हणून। सो सीएमान एश्युरंस दिल्लेले आनी तेजेर आतां हांव कितें उलो आनी आतां परत आयज कितें म्हणल्यार डॅमोलिशनाचे ऑर्डर हे येयला। सो चालू आसा आमचे उलप सीएमा कडेन आनी पळोवंक गेल्यार हे एमपीटी म्हणटा ते तुमीच पळयात, धाकटोसो स्ट्रेस आसा। ह्या धाकट्याच्या स्ट्रेसान जर व्हडलोसो प्रोजेक्टूय येवंक शकना। सो इतली घाई कित्याक? आपूण ज्या घरान रावता ते घर डॅमोलिशन इतली वर्सांची रावलेली आसा ती। आमी धाकटी आसतनासून आमी पळयलां की ही घरां ती रावलेली आसा आनी बट सडनली जर कोण सांगता तुमची घरां डॅमोलिश करता जाल्यार ऑब्वियसली भंय आसतलोच न्हू। सो भिल्लेली आसा हांवें तेंकां तरी पण रावला हांव तेंच्या वांगडा पळोवया। तुमी ह्याच एरियाक कितें टार्गेट करपाचें आसा? त्या लॉट्स ऑफ ओपन एरिया, तें थंय कित्याक वचना? ओपन एरिया आसा पळय थंय तुमचें कित्याक बिजनस कितें करपाचो करा न्ही। आनी सेकेंड थींग वॉट दॅट पर्सन शोड मी दीस अ पिटिशीज नंबर 114 तेंकां ऑर्डर गावला पळय बट ही एरिया पडटा ती 113। ओन्ली थींग तेंची मिस्टेक कितें जाली, तेमी अपिलाक वचना, दॅट इज द्या मिस्टेक, अपिलाक वचना म्हणून। बट तेंच्या ऑर्डरा खातीर एज अ ऑर्डर 114 तेंकां डिमोलिशन आसा बट दीस एरिया फॉल्स अंडर 113। आतां आमी सगळे यूथ आनी येवपाचे आसलेले यूथ बट सम खंय तर कामाक गेले म्हणून येवन आसले। सो आमी ही कशीच घरां मोडपाक येवपाना। गोवा 365 खातीर हिरू महाले मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।